नाही नाही त्यांना सांगा नाही मातशें नाही नाही बघू अजय मातशें हांगा आता याच्यात दोन दोरी ना ना हांव कितें म्हणटा म्हाका तरी जाल्यार स्टँड मोडटलें म्हणटा पळय पळय आतां गर्दी बघू अशें अरे अरे ते काढा तेंच्या वाटेन तुम्ही टेन्शन घ्या कवर जागाच असून मात्र वाटले रे खूप झाला की कोणाचा बॉल नका हो झाला कशा गेले तर वर्ल्ड सुपर हो जो विषय असा युनिटी मॉलाचो हो युनिटी मॉल जो आता गव्हर्मेंटान जो प्रपोज केलो तो आमचे चिंबल तयार म्हणून एक जे वेटलँड जे आसा थंयसर तेंच्यांनी प्रपोज केलो कॅबिनेटान आणि त्या बरोबर आमी आमचे हे आसा MLA जो आसलो ताका घेवन आमी पयल्या प्रथमच वचून सीएमाक आमी मेळ्ळे आणि आमी सीएमाक सरळ सांगलें की हो जो तुमचो जो प्रोजेक्ट जो आसा थंयसर आमचो विरोध आसा कारण भाऊ ते कितें आसलें की तो जो प्रोजेक्ट जो आसा सुरवातीक आमकां सांगलो की एक 4 मजल्याचो आसतलो म्हणून 4 मजली ओके आता 4 मजली ज्या जाग्यार तो हाडटा ती जी एरिया आसा टोटल वेटलँड आसा तर झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स म्हणून जो आसा कित्याक आतां तळ्याची जागा आसा ती आमची जवळ 52,000 स्क्वेअर मिटर आसा ताका बफर झोन जो आसा तो 50 मिटर आसा आणि त्याच्यात मुखार जी आसा ती जवळ 2,60,000 सुमार हें आसा ती झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स जेन्ना तो हें केलें आमी आमचो विरोध तांकां दर्शयलो सांगलें कसल्याच हितून आमचें हें आसतना कित्याक आमकां आमचें जल जंगल आनी जमीन ही सांबाळपाची आसा कारण हे तळे आमची एक जिवनदायिनी आसा जिवनदायिनी असल्या कारणान त्या तळ्याचेर वो आमचो गांव सुद्दां चिंबल म्हणजे चिंब म्हणजे ओलो चिंब कळ्ळें न्ही हेजे वरसून आमचे पुर्वजांनी ते आमचे हें कितें आसा वसवणूक केली सगळी अशा वेळार तुमी हे जे प्रोजेक्ट हांगासर हाडटले फाटीं तुमी 2018 जो आमचो जो कोण तो पयलींचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी हें आसलो IT मिनिस्टर आसलो बाब रोहन खंवटो हेच्या नादाक लागून तुमी थंयसर तो प्रोजेक्ट काडपाचो हें केलो कळ्ळें न्ही ठरयलें आनी त्या वेळार तेणी इतकी थंय मस्तेपणां केली इतकी मस्तेपणां केली शेवटी सगळे गोंयकार एकठांय आयले आनी तो जो प्रोजेक्ट जो आसलो IT पार्काचो आमी ते हें केलो PIL फायल केलें तो आमच्या फेवरान जालो आनी थंयसर सरकारान आमकां हें दिल्लें उतर दिल्लें की हेज्यान फुडें थंयसर आमी कसलेच अशे प्रोजेक्ट आसा ते हाडचे ना आतां युनिटी मॉल आयलो न्ही युनिटी मॉल आयल्या नंतर आमी जेन्ना हें केलें सरकार हेणें आमकां सीएमान भरपूर कितें समजायलें इतके नोकरी मेळटल्यो तितक्यो नोकरी मेळटल्यो परंतु आमचें म्हणलें कितें आसा जो तुजो प्रोजेक्टाचें जें नांवच आसा कशें आसा 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट ओके हो जो हें आसा हो नारो जो तुमचो आसा पळय प्रत्येक स्टेटीचो थंय स्टॉल आसतलो हां तो स्टॉल आसल्या नंतर जशें आतां आमचे गोंयचो जो आमचो जो हें आसा आमचे गोवा भवन म्हणा आनी खंय दिल्ली जे जे आमची डिपार्टमेंटां आसता ते आमचो स्टाफ आसता तसो थंयसर आसा तो तेंचो स्टाफ येतलो त्या स्टेटीचो तितून आमकां तुमी सांगता त्या प्रमाणे जे उलयता तुमी कळ्ळें तितून आमकां ते सगळे कळयलें आसा तितून आमकां कांय ना फक्त तेंचे संडास दिवपाचें आनी कितें कितें आसा तें आमचो आसतलें पूण आमी वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन दॅट ओके हें आमी तांकां स्पश्ट केलें हे स्पश्ट दुसरी गोश्ट जाली कितें लगेच मागीर दुसरो जो हें आसा पळय अनाउन्समेंट जालो कॅबिनेटान हें जालें तें म्हणजे कितें की थंयसर प्रशासन स्तंभ हाडटा म्हणजे 17 मजली बिल्डींग आतां तळें आसा थंय हांगासर तुमचो प्रशासन स्तंभ हांगासर आसा तो तुमचे युनिटी मॉल आतां म्हाका एक सांगा 17 मजली बिल्डींग जेन्ना तेजें फावंडेशन घालतलें कळ्ळें न्हू तें जें आमचें तळें जें आसा तळ्याच्या थळाच्या सकयल तें फावंडेशन उरलें आनी सगळो आनी कितें आमची कॅरिंग कॅपेसिटी जी आसा आमच्या चिंबलची दर दिसा कळ्ळें 1.5 टन जो कचरो आसा तो उरता कळ्ळें न्ही उदकाची आमकां कमी आसा अशा जाग्यार म्हटल्यार एका विलेजीन तुमी कित्याक हाडटाय आनी आतां सत्य कितें आसा
जे आता सगळ्याक आता 27 स्टेटींनी जाल्ले आसा कितें युनिटी मॉल स्थापन जाल्ले आसा बट युनीक सामकें खंय केलें तेंच्यांनी शहरान केलें शहरान कित्या खातीर केलें ह्या प्रोडक्टांची अशें जें आसा कळ्ळें न्ही थंयसर तेंकां तें हें आसा म्हणून तेंच्यांनी तें अशें केलें म्हाका एक सांगा आतां अशें तुमी आमी हें केलें फाटल्या दिसांनी 15 तारखेर एक हांगासर आंदोलन केलें एज्युटेशन केलें आतां 29 दीस ही जी सगळे हांगा कमी लोक आयिल्ले आसा कळ्ळें न्ही हे आतां हंगर स्ट्रायक करता वयर ते तळ्याचेर 29 दीस एकटोय कोण आमच्या BJP पार्टीचो एक सादो कार्यकर्तो सुद्दां बाबा आमची विचारपूस करपाक येवन कळ्ळें न्ही कोण ना म्हणजे कोण ना कळ्ळें सो आमी जेन्ना CMान सांगलें की अशें अशें आसा असेंब्ली सुरू जाली तेन्ना CM आयलो जवळ 12-12 सुमार आमकां मेळपाक आयले आनी सांगपाक लागले की हो पळय गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आनी कितें आपूण आतां हेका आपल्याक सगळे हेजे कडेन पत्रव्यवहार करपाक जाय ओके म्हटलें कितके 2-3 दीस लागतले तुका हें करपाक त्या प्रमाणे कर म्हटले ते गेले दिल्लीक गेले ते दिल्लीक गेल्या नंतर लगेच दुसरे दिसा आमी हें केलें मेळ्ळे तेंकां हे रे म्हज्या मागल्या तेच सांगता कितें सांगता तो गव्हर्मेंटाचो हे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट असल्या कारणान तो आमी हें करूंक शकना तें म्हणणें कशें आसा बाबा आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांगासर येयल्या तेंच्यान दाखयले हांगासर चिंबलाच आपल्याक तो प्रोजेक्ट जाय म्हणून ना न्ही आं तुम्ही ठरयले न्ही राव रे हय न्ही हांव तेंच विचारता हय हांव तुमकां कितें म्हणटा आतां जे तुमकां सगळें खबर आसा न्ही तर तुमी जे आसा पळय कळ्ळें न्ही हे सगळे आमी तुमचे वोटर तुमकां मतदान केल्लें आसा कळ्ळें न्ही तुमकां मतदान केल्लें आसा आतां म्हाका एक सांगा तुमचो आतां हेका आतां तुमचो स्टेटमेंट आयकल्लो आमी पूण आतां जो स्टेटमेंट आयकल्लो आमी तो हे पळयलो पूण तुमी आतां सांगा बाबा ह्या हितून तुमी आमकां कशे तरेन मदत करूंक शकता तुमचे 29 दीस हांवें 2 दीस 4 दिसांनी आसतलो त्या तुमच्या हांव सगळ्यां हय तुम्ही आमकां जे मेळ्ळ्या सरकारांतले तुमी मेळ्ळ्या अजून पर्यंत आमकां कोण तुमकां इतले वेळ रावचे पडचे नाशिल्ले सांगता आमकां खबर हांव सरकार खोटींग उलयता म्हणून आमी केन्ना BJPचें नांव घेवंक नासलें पण आतां घेवचें पडटा कित्याक BJPचोच सरकार आणि आम्ही एक अपेक्षा घेऊन येला की ऍटलीस्ट तू तरी आमची बाजू घेतला म्हणटलो ऐकून घ्या ना भाऊ तुझ्या बाजू तू सांगता पहिले आम्ही तुझ्या पहिले बसलं 1 वर झाले आम्ही तुका एक सिंपल प्रश्न करू शकता आम्ही तुझे मतदार म्हणून आमकां कितें किंमत आहा हांव तेच सांगता न्ही कितें तरी किंमत आहा तुजे नदरेन तेच सांगता मरे खूब आम्ही आता तो 1 महिनो बसता वयर आंदोलन करता तेच हांवें सांगलें न्ही MP बाप कॅप्टन विराट वयन आमची खबर घेतली या. तू 2 उतरां सामकी लागींच आसा तुका एक दीस अशें दिसलें ना आपूण बाबा वयतलो आनी आपली खबर घेतलो आपल्या मतदारांची तुमचो क्षीण तुवें बरोबर आमच्या आसा बाबतीत काय केलें ना ती वेगळी गजाल चिमुलकारी ऐकून घ्या तुजी हे हांवें म्हाका समजली पूण तेच हांव सांगतालो हांव कदाचित ह्या 29 दिसा हांगा कदाचित 3-4 दीस आसतलो आयज लक्षांत आयलें दुसरी गोश्ट कितें आसा बारीक विचार करा सरकाराच्या हातूंच्यान सरकारा भितर वाद आसता त्या वादान कितें आसा बरें हेणें सोडपाचो प्रयत्न हांवें केला आनी तो तुमकां सांगता आतां हांव CMा कडेन हाज्या पयलीं उलयलां जर लोकांक जर कितें अडचण आसा लोकांक जर मेळटा तो तुमकां जाय कित्याक थंय नाल्यार आमी दुसरे कडेन करूं शकता आनी म्हणून आत्तां गोविंद मामा सांगिल्ले त्या प्रमाणे काही गोश्टी जाल्यात त्यो फुडें गेल्ल्यो जाल्यार तरी आसतना म्हणून हांवें ताका आग्रह केला की आनी आज सुद्दां तांकां मेळून येयला म्हाका येवपाक मातसो उशीर जालो आनी हांवें आग्रहान कित्याक आमकां तुमचे कडेन भितरल्यान अंतकरणांतल्यान आग्रहान उलोवप कित्याक तुमचें आमचें रिलेशन आसा गोविंद बाब जाणा तुमी जाणा सगळे आमी केन्नाच तुमच्या हातून कसले रिलेशन आमी नको हय. म्हाका सर 3 प्रश्न आहा म्हाजी सोबत मार पयली कंटिन्युअसली आन्सर कर पण तुम्ही आमची बायट पयली तुम्ही म्हटलं की सेंटराचो प्रोजेक्ट बरोबर आहा म्हटल्यार डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट DPR म्हणून कितें तरी आसता तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तुमचे कडेन आसा जाल्यार आमकां तुम्ही दिवचो फर्स्ट क्वेश्चन दुसरो क्वेश्चन 29 दीस तुम्ही येवंक ना कित्याक ते तुम्ही सांगचे तिसरो प्रश्न तुमकां युनिटी मॉल जाय काय नाका स्पश्टपणे सांगचे आणि जर तुम्ही आमच्या वांगडा आसा काय ना तेवूय सांगचे कित्याक तुम्ही उदय आमकां सामकें दुखले कित्याक तुम्ही उदय कितें सांगले की आमी BJP गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट उलयता आमी तुमकां BJPचो MP म्हणून हांगा मेळपाक येवंक ना तू आमचो नॉर्थ गोवाचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह इतली वर्सां तू येता आमी तुका वोट मारता म्हणून येयला BJP करिनाका तू
तू सांग आमच्या वांगडा असा युनिटी मॉल त्याच कंटिन्यू करतो मरे हांव. सांगतो आमकां तुमचो विषय जेन्ना म्हाका कळ्ळो आतां तुमी म्हणटले आतां पळय सारी गोश्ट आहा न्ही सरकार म्हजे पार्टीची आसा. बरोबर आतां हांव म्हज्या जाग्यार तूं आशिल्लो जाल्यार हांवें एकच तुका सांगता की म्हज्या जाग्यार तूं आशिल्लो जाल्यार म्हजे पार्टीची सरकाराच्या जो कितें प्रोजेक्ट आसा ताच्या विरोधात सरकाराच्या विरोधात हांव म्हणना बसल्यात सरकारान तें ठरयलां. जोपर्यंत जे सगळे तुमचे आयकून घेवन तांचे आयकून घेवन जोपर्यंत तातूंतल्यान मार घेना तोपर्यंत तुमकां मेळून म्हाका कांय हें दिसनाशिल्लें लक्षात आयलें. आनी म्हणूनच हांवें चीफ मिनिस्टराक हें केली सगळ्यांक सांगलें की अशें लोकांक जर तें नाका जाल्यार तुमी थोडे विचार करूंक जाय. आनी ताणें हां केलें. आतांय ताका मेळून येयलां खंयचे पद्दतीन चिंबलच्या लोकांक नाका जाल्यार प्रोजेक्टाक तुमी फोर्स करूंक जायना. आनी ताणें हें ताणें म्हाका उतर दिलां की हें सगळें चालू आसा आनी आमी जास्तीत जास्त बेगिनात बेगीन हें सगळें केंद्रा कडेन हें करून आमी सगळे ते प्रोजेक्ट हें करपाचो प्रयत्न सर्वे जो चालू आसा तो युनिटी मॉल एकोमोडेट करपाक ना. सर्वे आमची जी जागा आमकां जाय जी गोंयांत लेखाची जागा आसा ती हेच्या पयलीं तो हेल्थ सिटी येयली तो जागो तसोच उरलो. मागीर IT पार्क येयलो जागो तसोच उरलो. आतां जर युनिटी मॉल स्क्रॅप जाता मागीर जागो तसोच उरलो आनीक सेंटराचो प्रोजेक्ट म्हणून तो सर्वे चालू आसा आमची जागा आमकां मेळपाक. आमचें उपोशण एकूच आहा की युनिटी मॉल नाका. आतां तुमी सीएमा कडेन डिस्कस करता मग सीएमान आमकां तोंडार सांगला की हो सेंटराचो प्रोजेक्ट आसा म्हाजो प्रॅक्टिकल इश्यू आसा हांव सेंटरा कडेन तशें मागोवंक शकना. आमचे 25 कोटी स्पेंड जाल्ले आसा सो हो स्क्रॅप जावंक शकना. सो आतां तुमी तें आश्वासन दिता पळय आमकां की सीएमा कडेन उलयतले ते खंयच्या आदाराचेर सीएमा कडेन कळटना तुमी तें उलोवंक जाय वयल्या कडेन उलोवन न्ही म्हाका ताणें सांगलां की हे चिंबलकाराच्या मागणेनुसार त्या पद्दतीन ते आमी हे करपाचो प्रयत्न आपण करता. हे ऑलरेडी तुमकां सांगलां अशें ताजें म्हणणें आसा. आनी म्हणून हो विशय हांव तुमकां हो विशय जर तुमकां जर हे सगळे हेजे अडचण आसा जाल्यार हो प्रोजेक्ट लोकांक नाका करूं नाका हें हांव ताका सांगून आयलो. सीएमा येयला त्या पद्दतीन ताजे प्रयत्न चालले. अजय बहुत एक तुमच्या एका निदर्शनाक एक गोष्ट ही जी आता बोलणी जी आसा तेंची फेरयो ज्यो चालू आसा सीएमाच्या बरोबर बाबा दादा मातसो दादा मातसो हे जे बोलणी जी आसा पळय काय तर प्रत्येक वेळार दादा राव दादा मातसो राव दादा कळ्ळें न्ही प्रत्येक वेळार ते जे हे आसा ते कितें करता सांग पळय आमचे कडेन डिलिंग जशें करता न्हू डिलिंगाची भाशा उलयता. आतां म्हाका एक सांग तुमकां 2 लाख हेतूंची जागा दिता बाकीच्या त्या जागेचेर आमी कितें करता आमकां जाय तें करता मॉल हाडटा प्रशासन हाडटा म्हणजे कितें हेचो अर्थ कितें जालो एका कितें हें म्हणटा तुमी आमकां न्याय दिल्याची गोश्ट जाली ती ना. आतां दुसरी गोश्ट एकदम म्हणजे साफ फट उलयले ते म्हणजे कितें आसा आमच्यो म्हणजे पळय तुमी लक्षांत घेया आतां पर्यंत 25 कोटी आसा ते खर्च जाल्ले आसा. अरे थंय फक्त हेजें पत्र्याचें हें मारलेलें आसा कळ्ळें न्ही. आनी कितें आसा तेंची जी GTDCची हें आसा सगळी मशिनरी थंय वचून पडलेली आसा इतकेंच खंय वापरले 25 कोटी कळ्ळें न्ही. म्हणजे एकदां दिसता म्हणजे गव्हर्मेंट कसले स्टेटमेंट करता हें आमचो कितें ब्रेन वॉश करता तुमी. हांव सदां म्हणटा अजून तुमी आमकां कितें समजता पळय आमच्या धोपरान आसा म्हणून अजून कपलान आमच्या येवंक ना म्हणून कळ्ळें न्ही अशें समजता आमच्या वांगडा तूं आसा काय ना पळय हांव एक उतरान सांगता हांव आतांय ताका सांगून येयला गांवच्या लोकांक नाका चिंबलकारांक नाका तर तो प्रोजेक्ट करूंक जायना म्हणून हे सगळें म्हणून परतय सांगतो न्ही म्हणून म्हाजो हें आसा हेजेर काय म्हणून म्हाजो एक तोडगो आसा हे बाबा राव रे म्हाजो एक तुमकां एक हें आसा हाजेर तुमी आमचे जो हे बाबा म्हाका उलोवपाक दी हेचो जो कन्सर्न मिनिस्टर जो आसा खंयचो सेंटराचो तेजे कडेन खावून उलोवचें आनी त्याच बरोबर हो जो हांगासर हें जो हाडलेलो आसा आमचें हें संकट हाडलेलें आसा तेणी जाहीर रित्या तें लोकसभेन मांडचें चर्चा करची तेचेर आनी आमकां न्याय दिवचो आनी तो स्क्रॅप करचो. हांगासरले हेजे कडेन जर गव्हर्मेंटा कडेन जर ही कापासतात जर ना आमच्या सीएमा कडेन दर दिसा एक जे पळय तेंचे कडेन आमचे कडेन डिलिंग करपा खातीर एक मेसेजीस येतात पळय काय न्ही त्यो आमकां नाका न्ही. हो भाऊ आसा त्या हेचे मिनिस्टर आसा
थंयसर तेंच्यांनी हो विशय हें करचो कन्सर्न मिनिस्टरा कडेन जाय जाल्यार प्रधानमंत्र्या कडेन बाबा तेंका प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवंक दी तुज्या नांवाचेर जशें कितें तुवें थंय पोट दाखयल्या सारकें अशें करून तूं जो हें करता तो प्रधानमंत्री सर न्ही कळ्ळें न्ही प्रधानमंत्री जे हें आसा पळय न्हू तेंच्या विचारचें तुमच्या नांवान तुजें पोट दाखोवन अरे बाबा थंय एका मंत्र्याचें जे पळय कितें आसा न्हू नेक्स्ट आसा पळय काय न्हू तेका लागून हें सगळें घडटा काय ना आनी तो मंत्री कोण तो तांकां खबर आसा एका सीएमाक खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा सगळे झाडां आमच्या वांगडा असा काय ना टेन्शन सर असंच नाही आज मला आपलं कळप आहे आला का मिळतं तर नाही येऊन जातो ते काढून जायचं ओके जालें म्हणून हांवें ताका सांगला आनी हो बेगिना बेगीन ह्या वेळेसून तुमी तयारी करात हो प्रोजेक्ट जो गांवचे जे लोक मागतात त्या पद्दतीन जावन हें सांगून गेला हाज्या फुडें सांगतलो आनी तुवें जसं हें केल्लो आसा कदाचित हांव केंद्राच्या मिनिस्टरा कडेन उलोवपाक फाल्यां प्रयत्न प्रजासत्ताक करतो दीन बस जालें फाल्यां प्रजासत्ताक दीन आमी सिंबॉलीक कॉन्टेस्ट तशें परेड जाता तशें करपाचें आहा तूं आमच्या वांगडा रावतलो येतलो तूं एक गोष्ट तूं तशी ते विचारू नाका विचारता आमचो प्रश्न तूं आमचो आगे मरे कॉन्टेस्ट हांवें म्हजी भुमिका स्पश्ट केली हाज्या फुडें आयकून घ्या म्हजी भुमिका हे करूं नाका म्हजी भुमिका हांवें तुमच्या सगळ्या समोर स्पश्ट केली अजुनूय हांव फुडें अजुनूय प्रश्न केलो कोणी सरपंचान असा काय ना लोक आहात आपण हा म्हणूंक लागलो हो येता आमच्या वांगडा कोण येना कोणूच येना तशें जावचें येवपाची तशी तुमी आग्रह करूं नाका परत आयकूंक कितें उतर दिला हांवें तेच सांगलो सरकार फुल्ली प्रयत्न करता सरकार प्रयत्न करता ताजे फुडें तेजे गोविंदराव कदाचित तांकां मदत जाय आमकां खबर आहा न्ही आमकां खबर आसा जे तुमकां कितें सांगला की हांव ह्या विशयान कमिटमेंट आमकां दी की तुमी आमचे चिमलकारां वांगडा आमचे जे आदिवासी समाजाचे लोक जो आतां सध्या थंयसर हंगर स्ट्रायकाक बसल्या तेंच्या वांगडा तुमी रावतले आनी हो तुमचो लोकसभेन म्हणजे जे सेंट्रलाचे जे मिनिस्टर तेंचे कडेन आमचो सारको बऱ्या तरेन विशय मांडून तेजेर तोडगो काडटलो अशें आश्वासन सांगला न्ही हांवें आतां अरे तोडगो भाऊ मातशें आमकां एड्रेस कर मातशें भाऊ थंय नेटवर्क येना हिंगा सांग रे ताका भितर नेटवर्क येना हिंगाच राव अरे हिंगा पळय भाऊ थिंगा नेटवर्क मेळना हांगाच राव थंय नेटवर्क येना स्पष्ट विचारलं त्यांच्या तुम्ही त्यांच्या बरोबर आसा काय ना बरोबर आसत न्ही तुमचो विशय तुमकां जो अडचणीचो विशय जो तुमचो ते तुमच्या मनासारखे करपाक आमी सगळे तरेचे हें करतात न्ही आतां तुमचे बरोबर आसा म्हणजे आज दोन ध्येय आसा सरकार आसा आनी पब्लीक आसा लक्षात येयला आनी म्हणून आमकां समन्वयाची भुमिका घेवन हो विशय जो कितें आसा लोकांक नाका जाल्यार ते करपाचो प्रयत्न म्हजो आसा आनी तो ऑलरेडी हांवें क्लियर केल्लो आसा आजी हांव सीएमा कडेन उलयलां फाटीं सीएमा कडेन उलयल्लो आनी कदाचित तांचो जो डिमांड जो आसा हें करपाक जाय तो परत खताचेर बैल उलोवंक जाय आतां कितें शेवटी केंद्र सरकार राज्य सरकाराचे दोगांचो मेळून हो प्रोजेक्ट आसा आतां कितें आहा तें सीएमा कडेन कितें उलोवप जालें तुमच्या सीएमा इतलें जर लोकांक जो प्रोजेक्ट नाका हाडपाचो प्रयत्न तुम्ही सेंटराक सांगतले ते इम्पॉर्टंट न्हू सेंटराचो प्रोजेक्ट न्ही तो शेवटी हे राज्य सरकारान सांगूंक जाय न्ही राज्य सरकार ना तुम्ही एमपी आहा न्हू ही जी हें आसा थंयसर जें वातावरण आसा तें सेंटरान ऑलरेडी हांवें उलयल्लो आसा आनी हाज्या फुडें जे कितें डे टू डे जे कितें प्रोजेक्टूय सेंटराचो न्हू त्याच्या खातीर तुमकां मेळपाक सेंटर आनी स्टेट दोगांचो प्रोजेक्ट राज्य सरकार आयकना सरकार
प्रयत्न त्यांचे चालू असतात पण ते म्हणता ना पूण ते म्हणटा वगैरे 25 हे कोटी मोडले आणि- प्रोजेक्ट स्क्रॅप करूंक जायना म्हणटा हे सगळे वाढता हे जायपर्यंत सगळे चलत असतले काय ना ना तुम्ही प्रधानमंत्र्याक तरी कळयतले कन्सर्न मिनिस्टर जो आहा पळय जे आहे जो टुरिझमाचो मिनिस्टर ताजे कडेन हांव उलयतां त्या संदर्भात माहिती जाता ओके बट ते म्हणतात तोच मिनिस्टराचो वाटो काय कितें तरी हा त्याच्या खातीर ते हो आमचो तो तांचो विशय आसा हा. पण तुम्ही रावतले चिमलकारा वांगडा हय लोकांक जे जाय ते करपाक तांकां निश्चितपणे आमची मदत आसता बट सायलेंटली रावतले काय कितें प्रयत्न करताले तुम्ही सायलेंटली रावतले न्ही सायलेंटली रावतले काय बोळा करून रावतले तो विशय ना बरोबर आसा